News now, friends. Again today, I am here at Dabolim International Airport आणि आजचा इशू खरोच मोठा इशू असा. बट बिफोर आय स्टार्ट अप आय विल जस्ट टेक यू अ फ्लॅशबॅक. तुमकां खबर आसतलें जेन्ना मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचो प्लॅनिंग सुरवात जाल्ली तेन्नासून एक चर्चा आसलेली दॅट वन्स मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट स्टार्ट्स फंक्शनिंग this Dabolim International Airport will gradually close down its operation. आणि अशेंच politically statements were made in past and as well as in recent times that slowly gradually Dabolim will close down. तेन्नासून आतापर्यंत जे डेटा दाखयता Dabolim as well as Mopa both are functioning, but there have been political statements with regards to Dabolim because there is a fear that Dabolim somehow will lose down the commercial operation gradually. जे फ्लाइट ऑपरेशन आसा ते मोपा शिफ्ट जातले. सद्या जी आसा परिस्थिती Dabolim connects to 15 destinations while Mopa connects to 21 destination which includes various new destinations आणि destinations add up जावपाचे शक्यता आसा in days to come or in months to come. सो आजचो जो इशू आसा विथ रिगार्ड्स टू Dabolim इंटरनॅशनल एअरपोर्ट विच इज जस्ट बिहायंड मी. ह्याच एअरपोर्टा खातीर सद्या जे तुमी पळोवंक शकता ऑन माय रायट द एअरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया हॅव इनिशिएटेड एक्सपान्शन वर्क. म्हाका दिसता कितलेशे हंड्रेड्स ऑफ क्रोड्स इज बीन स्पेंड ऑन दीस पर्टिक्युलर पोर्शन. कित्याक एक्सपान्शन चालू आसा आनी जेन्ना एक्सपान्शन चालू आसा ते टायमार पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हॅव कम that there is attempts which in turn will lead to the close down of this airport if it remains and if people remains quiet. So हे बाबतीन जे political statement झाले पहिले तुम्ही ते ऐकून घ्या, then I will join you back. That they are not pressuring the airlines to shift, that they are not putting pressure on international carriers that are operating from Dabolim to shift to Mopa. All in the interest of GMR and Celebi, not in the interest of the people of Goa. Present operations in Dabolim should not be shifted. That is the demand of the Congress party. If they want to add carriers from Mopa, nobody has any problem. But at the cost of Dabolim, no. Right now we are cautioning, we are telling the government, we are asking answers from Mr. Movin Gudino, who is also the transport minister of the state. We are asking answers from Daji Salkar, from Sankalp Amonkar, from Antonio Vas, because they are in the immediate vicinity of this airport. Beyond that, whoever wants to give any answer, the chief minister is most welcome. But the fact is, pressure is being put on these international carriers to move from here. As a result, this Dabolim airport will head for closure. Itla employment generate jallo asa, so many taxi operations, so many ground staff, so many things are ancillary, incidental, चलता थंय. आमी म्हणटा why at the cost of Dabolim? म्हणजे हळूहळू तुम्ही आता तेच करपाक लागले. तुम्ही उलयताय तुमचो VK सिंग, जनरल VK सिंग, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर सिव्हिल एव्हिएशन हालींच सांगतालो बोथ ऑपरेशन विल कंटिन्यू म्हणून. व्हॉट इज दिस? हाऊ कॅन अ एअरपोर्ट सर्व्हाइव्ह विदाउट इंटरनॅशनल ऑपरेशन्स? वाय आर यू इनकन्व्हिनियन्सिंग द पीपल ऑफ गोवा, साऊथ गोवा, सालसेट, मोर्मुगांव हो सेक्टर जे आसा चड करून कटार आणि एअर इंडियाचे, दे आर व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस. इट इज आवर कन्व्हिनियन्स. You heard what Mr. Elvis Gomes said. He said that there is immense pressure on certain airline companies to shift their international operations to Manohar International Airport at Mopa. आणि हे जर जाले आणि जेन्ना जे आमचे जे चारूय आमदार मुरगांव तालुकाचे उगी रावले, then there is something fishy which he meant to say. आणि अशेंच बाकीचे काँग्रेस लिडरांनी उलयले. So to watch this full press conference, you can click on the description, the link is mentioned there and you will find that whole press conference which if you want to see. Continuing with this topic, Elvis Gomes also said that why the MLAs, our local MLAs are silent. So आमची जबाबदारी आली that because Dabolim International which is the lifeline airport, कित्याक not only airport but हजारांनी लोक पोट भरता because they work here आणि इट इज अ कन्विनियंट एअरपोर्ट टू होल ऑफ साऊथ गोवा. आमकांय दिसले की जे लिडर्स आसा तांकांच विचारया. टू बिगीन वीथ वी स्टार्टेड वी पुट डावन आवर क्वेश्चन्स
before the BJP party chief of Goa itself, Sadanand Shet Tanavdeji, and asked him this pertinent question. And in response to the allegation by Congress leaders, you watch what BJP Goa chief Sadanand Tanavde said. बऱ्याचदा एक भय सगळ्यांक आसतालो दिसतालो की नवीन मोपा एअरपोर्ट जालो म्हणटकच दाबोळी एअरपोर्ट बंद पडटलो, अशा तरेची वेगवेगळे चर्चा वेगवेगळ्या भागांतल्यान सुरू जातालें. पण आमी पळयतात की मोपा एअरपोर्ट डिसेंबर म्हयन्यान सुरू जालो आनी आज आमी सादारण जुलय म्हयन्याक लागीं आयले, जून सोंपपाक आयलो. पण गेल्या 6 म्हयन्याच्या हातून जर आमी पळयलें जाल्यार दाबोळीचें एक सुद्दां विमान हें कॅन्सल जालें आनी मोपा शिफ्ट जालें अशें जावना. उलट दाबोळी मोठ्या प्रमाणात आनी गर्दी वाडत आसा आनी एक्सटेन्शन आनी थंय कामूय चालू आसा. आनी त्यामुळे हे जे कोण बातमी नाका ती पसरवपाचो प्रयत्न करतात ताका कांय अर्थ ना. खुद्द आमचे केंद्रीय मंत्री एविएशन मिनिस्टर हांच्यांनी सांगिल्लें की मोपायर चालू उरतलो आनी दाबोळी चालू उरतलो. मुख्यमंत्र्यान तर प्रत्येक वेळार सांगिल्लें आसा आनी आमच्या केंद्रीय नेतृत्वानूय सांगिल्लें आसा. त्यामुळे उगीच लोकांक दिशाभूल करपाचें काम एल्वीस बाबान करचें न्ही, कारण एल्विसाक निवडणूक फुडें तोंडा समोर दिसपाक आयल्या. कारण लोकसभेची निवडणूक 2024 जावपाची आसा आनी ताका एल्विसाक दिसता की अशा पद्दतीचें स्टेटमेंट करून आपण लायमलायटान येवचो अशें ताका दिसता. पण तो ही समज चुकीची आसा. दोनूय एअरपोर्ट जे आसात ते चालू उरतले. आतां पर्यंत जितलीं फ्लायटां मोपा एअरपोर्टार सुरू जाल्या ती सगळी नवीन डेस्टिनेशन, नवीन शहरां जोडपी. तातूंतल्यान आमकां एक फायदो जालो की मोठ्या प्रमाणान ट्युरिस्ट जे आसा ते गोंयांत येवपाक लागले. कारण बऱ्याच जाग्या भितर आमकां डायरेक्ट कनेक्टिविटी नासताली. कारण दाबोली एअरपोर्टाक आमकां थोडेशें रिस्ट्रिक्शन आसतालें की सकाळच्या 9 ते 12 पर्यंत तो ऑपरेट करपाक मेळनाशिल्लो आनी नवीन कनेक्टिविटी घेवपाक कंजेशन जातालें. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्याचो सोल्युशन म्हणून नवीन विमानां जीं आसात नव्या शहरांक जोडपी, नवीन डेस्टिनेशनां जोडपी ही मोपा सुरू जाली. आनी दाबोळी जें आसा तें चालू आसा. त्यामुळे कोणें गैरसमज करचो न्ही. लोकूय हुशार आसात, लोकांक पूर्ण खबर आसा. ते जी अफवा पसरोवपाचो प्रयत्न करतात तें जर केलें जाल्यार मोपा दाबोळी एअरपोर्टाक आनी एक्सटेन्शन करपाचें काम चालू आसा तें जावचें नासलें. सरकार जेन्ना इतलें इन्वेस्टमेंट करता त्या वेळाचेर दोनूय एअरपोर्ट चालू उरूं जाय म्हणूनच हें सगळें आसा. आनी त्या प्रमाण मॅक्झिमम फ्लायटी ज्यो आसात त्यो नव्या डेस्टिनेशन जोडपी फ्लायटी त्यो हांगा जाल्ल्यो आसात. आनी त्यामुळे खंयचीय फ्लायट सरकार प्रयत्न करता अस्वस्थता निर्माण करपाचें करचें न्ही. हाच्या पयलीं खूब कितें कितें करपाचें प्रयत्न केले पण लोकांनी तांकां साथ दिवना. आतांय तांकां ह्या विशयाचेर साथ मेळची ना इतलो म्हाका विश्वास आसा. एक गोश्ट आसा, थंय इंटरनॅशनल फ्लायटी ज्यो आसात थंयच्यो वेगळ्यो फ्लायटी आसात. हांगा येणाऱ्यो इंटरनॅशनल फ्लायटी वेगळ्यो आसा. अजून थंय इंटरनॅशनल तें सुरू जावना आनी त्यामुळे डॉमेस्टिकूय थंय एकय बदल करूं ना आनी इंटरनॅशनलूय बदल जावचो ना. आनी त्यामुळे उगीच कन्फ्युजन करपाचो प्रयत्न करतात. हांगाय तितलेच. आतां हांव मोपा एअरपोर्टार दाबोली एअरपोर्टा कडच्यानूच आयला. आतां हांव पळयतालो कितली गर्दी थंय पळयल्या. निवडणूक सादारण एक मार्च 2024 दरम्यान जातली लोकसभेची. आनी त्यामुळे प्रत्येकाक आपल्याक खंय तरी लायमलायटान कोणें तरी विचारूंक जाय. फाल्यां लोक प्रश्न विचारले तूं आतां आयला काय म्हणून. खरें म्हणत जाल्यार तेणें लास्ट एंड खूब लेट आयलो असो म्हाका दिसता. तेणी सुरू बेकार आसलो तो, तेणें बेगीन येवं जाय आसलो पिक्चराक. आनी त्यामुळे ताका कितें तरी नवीन उलयलें की फाल्यां पेपरार येवं जाय. पण तितलें करून व्हडलें ताका इम्पॉर्टन्स पेपरान दिवना कारण लोकांनी ताका खबर आहा की व्हडलें कांय इम्पॉर्टन्स ना स्टेटमेंटाक. त्यामुळे कांय चिंता करपाची गरज ना. Well, BJP Goa chief says, and he thinks that it is a political statement made in the political election year आणि याच्या भितून कांय तथ्य ना. तशेंच आमी हेच प्रश्न जे दाबोलीचे आमदार आसा मॉविन गुदिनो पालकमंत्री मुरगांव तालुकाचे, सो तांकांय विचारले की what is his opinion on the allegation by Congress leader. So watch the reaction of Mopa Gudino, what he said when we asked him about this particular issue raised by the Goa Congress. म्हाका अजाप दिसता. पयले म्हणटाले मोपा स्टार्ट जातकच दाबोली बंद जातले. आतां बंद जातकच स्टॅटिस्टिक्स फिगर्स सगळे आसा. वयल्यान इंटरनॅशनल फ्लायट्स, चार्टर फ्लायट्स एज वेल एज नॉर्मल फ्लायट त्यांची संख्या वाडला. दाबोले बंद जावपाचो प्रश्नूच येना. आतां तेंचें म्हणणें की प्रेशर हाडटा ह्यो सगल्यो काणयो जावन आसा. परत कितें तरी इशू जाय. आतां पार्लिमेंटरी इलेक्शन फुडल्या वर्सा आहा. कितें तरी इशू बिल्डअप करपा जाय न्हू.
माझी माहिती प्रमाणे हांव MLA दाबोलीमचो असले कांयच म्हणजे मांडावळ ना हो चिंतप सुद्दां ना आनी हें तरी खरें आसलें तें सांगता नेवी दिवपाक एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया सोदता जाल्यार आनी 450 कोटी मोडून एडिशनल 4 बे कित्याक घालता म्हणजे ते एअरक्राफ्ट ते ब्रिज एरो ब्रिज आनी 4 एरो ब्रिज येता ओल्ड जे टर्मिनल आसले ते डेमोलिश करून ते फूल न्यू विंग जाता म्हणजे इन एडिशन टू दीस एक्झिस्टिंग फेसिलिटी एट दाबोलीम पार्किंग तेंचे मल्टी लेवल पार्किंग बंद आसले ते चालू करपाचे आसा ऑपोजीट सायड ऑफ द रोड दोनी सायडी एडिशनल पार्किंग डेव्हलप जाता हे कोणाक लागून नेवी लागून कितें उलोवप काय म्हणटा हांव बेश्टी कितें तरी लोकां मदें अफवा उठोवप आतां असेंब्ली जोड आसा तो इश्यू थिंगा रेज करपाक हांव एकूच सांगता हे विशयाचेर बिलकूल आमी चिंता करपाची गरज ना आनी हांव हे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA आसा दाबोलीम बंद जावपाचो प्रश्नूच येयना आनी तांकां दिसता तेच झगडटले फाल्यां अशें कितें दिसलें एअरपोर्ट बंद जाता आनी हांव ओगी रावतलो आतां पर्यंत बंद पडना सांगलां तशेंच प्रमाणे वयल्यान ट्रॅफिक वाडला सो दाबोलीम वील कंटिन्यू आनी मुद्दम तुमी जी ट्रॅफिक येता आतां मोपा एअरपोर्ट चलता 23 न्यू डेस्टिनेशन म्हणजे जे कडेनसून लोक गोंयान येयना आसले थिंगासून न्यू फ्लायट चालू येता सगळे फूल येता राजकोट सारखे मागीर शिर्डी दोगून फ्लायट स्टार्ट करपाचे आसा आनी हूंय हिंगा बनारस वो वाराणसीसून स्टार्ट केला असले 23 डेस्टिनेशन आसा आनी हे 23 डेस्टिनेशनसून केन्नाच फ्लायट येयना आसली आनी ती संख्या आनीकूय वाडपाची आसा सो बंद एअरपोर्ट जावपाचें कशें जावपाक शकता So there is a balance between both the airports. सी वी नीड बोथ द एअरपोर्ट्स एक लक्षात दवरा हांवें एब्रॉडूय पळयला 2 एअरपोर्ट चलता आतां हिथ्रो चलता आनी गॅटविकूय चलता मेलबर्न हांवें पळयला ऑस्ट्रेलिया ल्हान गोंयचे भाशेन ल्हान एक स्टेट कशी थिंगा 2 एअरपोर्ट चलता दोनी चलता आतां तिसरो ते बांदता सांगपाचें म्हणल्यार सो आमकां वयल्यान घडी फुडाराक तिसरोय जावपाक शकता आतां न्हू इतले बेगीन पूण आनी एक 20 वर्सांनी सो हे पळय म्हणटा एक एअरपोर्ट बंद पडटलो बिलकूल सारकें हें खटेपण आसा वेन समबडी डज नॉट स्पीक द ट्रूथ आनी मुद्दम मिसगायड लोकांक करपाक आनी हांव कितें एडवायस दिवपाक शकता लोकांनी समजून घेवपा जाय न्हू आनी सगल्यांनी पळयला मोस्ट ऑफ द रिसॉर्ट्स आर इन साउथ गोवा द बेस्ट रिसॉर्ट दे प्रिफर दाबोलीम दॅट्स वाय दाबोलीम वील कंटिन्यू इट्स द फेवरेट पीपल who want to go to the north of Goa, they land at Mopa. हे व्यवस्थितपणे चलता इट इज पीपल्स चॉईस अल्टिमेटली Goa is a very small state. We have to see that everything works in tandem, everything works in close harmonization. बेश्टे नॉर्थ वर्सीस साऊथ साऊथ वर्सीस नॉर्थ केले म्हणून जावपा ना हे लोक तीच प्रयत्न करता He thinks that this is a political statement made in the political year. Now we also decided to ask Vasco MLA कित्याक वास्को आनी मुरगांव खुबशे टॅक्सी कार भाव हेच वाठारासून येता आनी दे फंक्शन फ्रॉम हेअर स्पेशली येल्लो एंड ब्लॅक तेंचे जे खुबशे लोक दाबोलीम आनी वास्को एज वेल एज मुरगांव जे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा सो हितून येता आनी दे रेजाइड्स देयर सो दे ऑपरेट फ्रॉम दिस particular international airport. So watch the reaction of Vasco MLA Krishna alias Taji Salkar when we asked him about the allegation made by Congress leader. आमकां 2 गोष्टी पयल्यो सगळ्यान पयलीं जाणून घेवपा जाय दीस इज एन इलेक्शन इयर आनी इलेक्शन इयरान हे सगळें जावप स्वाभावीक आसा दुसरें एलिगेशन म्हणटा तें काँग्रेस करता काँग्रेस हॅज ऑलवेज म्हणजे भयाचें राजकारण करपाची दे आर नंबर 1 लोकांच्या मनात भंय घालप आनी इलेक्शन वर्सा भंय घालप आनी मागीर ताजे कुस्तार वोट घेवपाची तांकां संवय आसा आमचो सरकार इज कमिटेड टुवर्ड्स दाबोलीम एअरपोर्ट एंड ऑल्सो मोपा एअरपोर्ट एंड दीस हॅज बीन कॅटेगरीली स्टेटेड बाय ऑल आवर सेंटर एज वेल एज स्टेट मिनिस्टर्स एंड आमचो ऑनरेबल CM आमचो सिवील एविएशन मिनिस्टरान प्रेसान तुमकां सांगिल्लें आसा की बोथ एअरपोर्ट आर गोईंग टू कंटिन्यू आमचो मुखेलमंत्री परत प्रत्येक आपल्या हातून सांगता की हे चालू दोनूय मोपा एअरपोर्ट आनी दाबोलीम एअरपोर्ट हो चालू उरतलो तसोच आमचो मुरगांव तालुक्याचो पालकमंत्री मोविन गोडिना सर हॅज बीन रिपिटेडली टेलिंग द सेम थिंग तुमी पळयात की सेंटर इज इन्वेस्टींग अराउंड 500 crores इन दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणजे तांचे कडेन पयशे चड जाल्या म्हणून इन्वेस्ट करता सो दीस आर ऑल व्हेरी म्हणजे पब्लिकेक हें करपाचें म्हणजे डायवर्ट करपाचें एटेन्शन एक टॅक्नीक आसा
आमकां खूब खूश भोगता की इवन मोपा एअरपोर्ट इज फंक्शनल एंड दाबोलीम इज फंक्शनल एंड दोनूय कडेन बरो बिजनेस आसा. पयलीं बी आमकां 13,000 सुमार ट्राफीक येताली हांगा, ट्युरिस्ट येताले पर डे, एंड टुडे ऑल्सो इट इज द सेम थिंग. सो कोणेच खंयच भिवपाची गरज ना. एंड वेन आमचे सगळ्या सेंट्रान सांगलां, स्टेटान सांगलां, एवरीथींग इज गोईंग ऑन व्हेरी स्मुथली. म्हाका दिसता असले हें करप, एलिगेशन्स करप, दीस इज ओन्ली शोज दे आर व्हेरी लो मेंटेलिटी आनी भंयाचें राजकारण करपाचें तांचें एक हें. ओनली आय ऑल्सो वॉन्ट टू स्टेट दॅट एकदां कशें जाता, नाव इफ यू सी मोपा एअरपोर्ट, नाव मोपा एअरपोर्ट इज देर आर न्यू डेस्टिनेशन्स खंयची एड जाल्या पळय, थंयच्यान स्टार्ट जाल्या. सो एकदां कशें आसा की दाबोलीम एअरपोर्टाक रिस्ट्रिक्शन्स आसा. फ्रॉम मॉर्निंग यू कॅनॉट ऑपरेट, एक 8 to 1 पर्यंत फ्लायट येना. सो सपोज कोणाकूय टुरिस्टांक सपोज बेगीन येवपा जाय आनी एअरलायन्सांक तांकां ते ऑपरेट करपा जाय, सो ते ऑटोमॅटिकली मोपा थंय रिस्ट्रिक्शन्स ना, सो थंय वता. सो इट इज ऑब्वियस. पूण खंयच्याच परिस्थितीन हाजें हें घेवन दाबोलीम बंद जातलो, नाजाल्यार मोपा आमी प्रेशरायज करता, दीस इज ऑल फुलिश टॉक्स म्हणटा तशें. आनी लास्टली एंड अगेन आय से दीस इज इलेक्शन इयर. अशे खुबश्यो गोश्टी आतां काँग्रेस हें करतली, बट दीस आर ऑल ओन्ली एलिगेशन्स एंड ओन्ली टू स्टे इन द लायमलायट आनी एक हें येवपाक, आनी कांय ना. Friends, one side BJP feels it is a political statement and just to gain little publicity and just to raise the issues in this up, for the in a run up to the Lok Sabha election. But the issue raised by Congress was very important. So आमकांय दिसलें की we should get the correct statement, at least the statement of concerned leaders. कित्याक जेन्ना आमी हे दाबोलीम एअरपोर्टाक पळयता, you can see the traffic entering and all that. It is really increasing as per what report I have seen. In the month of May, both Dabolim as well as Mopa had recorded an increase in the footfall. So it is a good sign. But since now it is a off season, कितें परिस्थिती चेंज जातली खबर ना. पण सद्या जे आमी एक्सपान्शन पळयता आनी जशे एअरपोर्ट अथॉरिटीचे जे लोक आमी उलयले तेंचे कडेन, ते लोक म्हणटा, दे से that nobody is fool to invest such a huge amount of money if there was any intention to close down. But since the issue was raised by गोवा काँग्रेस, आमकांय दिसलें की आमी हे इशू घेया आनी हेजे फुडें आनी आमी हेजे बाबतींत चर्चा करतले, आमी आनी कडेन इन्फॉर्मेशन गॅदर करतले टू कीप दीस इशू अलायव, नॉट फॉर इलेक्शन but to ensure that Dabolim should exist, will exist. ना जाल्यार खुबशे लोकांक त्रास जातले आनी दाबोलीम एअरपोर्ट has to exist because it is a lifeline airport for whole of South Goa. So this is what the whole crux of the story was, that because this is an election year, खंय तरी statement आयले. But certain statement was made by certain responsible people like Elvis Gomes. We all know he's a former administrator. So since he had raised this issue and categorically jenna to uleta about pressure, आमकांय दिसले की we should get the reaction from all and put it before the public. Now it is left with the public to decide and viewers to decide whether whom to believe. But this is what has happened in this last 1 week. So आमकांय दिसले this week's biggest story is Dabolim versus Mopa. So तुमचे फुड्यान घालचे आनी you decide whom to believe and whom not to believe. Thank you very much viewers for watching the video till now. Keep watching Goa News Now.